हांवें पयलीं जानेवारी 1 तारखेक त्या दिसा सुद्दां व्हिडिओ काडून फेसबुकार घातिल्लो. परत 9 तारखेक जेन्ना हांगा पावलो तेन्नाय गाडी हांगा 9 तारखेक हांवें परत व्हिडिओ घातलो आनी परत पीआय ट्रॅफिकाक हांवें हें धाडलें. तेन्ना म्हाका पीआय ट्रॅफिकान जाल्यार आमी बॅरिकेड्स हांगा 2 घातल्या म्हणून, फाटल्यान फुडल्यान बॅरिकेड्स घातल्या म्हणून. पूण बॅरिकेड घालून प्रश्न सुटनाशिल्लो. ती 9 तारीख आनी आज 24 तारीख 15 दीस जाले वोटराक अजून हांगा जैसे ते आसा. आनी हांवें सांगितलें कोणी तरी आपल्यान मरतलो म्हणून हांगा. तेन्ना सरकाराक जाग केन्ना येता ती म्हाका जाय. लोक मरतकर एवरी टायम लोक मरपाकूच जाय तुमकां. कोणाची तरी तुमकां हांगा हें जाय पडली, कितें कुर्बानी जाय पडली. तुमकां जर काम करपाक जाय जाल्यार तुमकां कुर्बानी जाय पडली काम ना सामान्य लोकांची. हो म्हाका प्रश्न आसा. आतां जर ह्या भुरग्याचो जीव गेलो हाका जबाबदार कोण म्हाका जाय. एंड इफ पॉसिबल आय फायल द कंप्लेंट विथ द कन्सर्न डिपार्टमेंट हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस नेग्लिजन्स. सो हेका खंय तरी पीआय जबाबदार आसा काय कितें? हे सगळे गोंड पीडब्ल्यू लागता हांगा. रोड्सूय लागता, ट्रॅफिकूय लागता, पोलिसूय लागता. सगळ्याची जबाबदारी आसा ही. जेन्ना तुमी त्या हातून काम करता तुम्ही प्रत्येकाची जबाबदारी जावन आसा. रस्त्यार गाडी दिसली तुमी पयलीं इन्फॉर्म करूंक जाय आशिल्लें. हांवें इन्फॉर्म केला तरी जर तुमकां काडपाक फावलें ना जाल्यार ही दुर्दैवी गोष्ट आसा. जेन्ना सीएम येता पीएम येता तुमी सगळे रस्ते क्लियर जाय आसता. मरे कित्याक ते म्हाका कळना. सगळे कडेन बंदोबस्त चौक आसता. कित्याक तो जाय? आनी सामान्य मनशाची तुमकां मात सुद्दां परवा आसना काय म्हाका हें विचारपाक सीएमाक. ओके, म्हाका एक सांग, तो भुरगो जो आसा हो आतां तुवें पळयल्लो ना हांव न्हू. म्हाका कोण तरी फोन केलो विराट ते ट्रकाक खंयच्या ट्रकाक अजून आसा तो अजूनय ट्रक थंयच आसा म्हणपालो ते. आनी ताका आपटून ताचें नाक कितें कट जालां म्हणून आयकलां हांवें त्या भुरग्याचें. नमस्कार येवकार. सध्या हो जो आमी ट्रक पळयता हो मेस्तावाडो जो आसा फोण्या मेस्तावाडो टू आमिगोस सर्कल ह्या सर्कला कडेन जो हायवे गेल्लो आसा मेन हायवे, ज्या हायवेचेर हो ट्रक जो आसा जवळ जवळ 20 ते 22 दीस जाले हांगासर बंद आसा. हांगासरलोच एकलो विराज सप्रे हाणें जेन्ना पीआयक जेन्ना फोन करून सांगलें तेन्ना पीआयन सांगलें ताका की हो जो ट्रक आसा त्या ट्रका फाटल्या फुडल्यान आमी बॅरिकेड्स लायल्या आनी ताका जे आसा हे फोटो धाडले. हे आतां कितले तुमी पळोवपाक शकता की जर तर फाल्यां सकाळीं जर अशेंच जर तुमी बॅरिकेड्स लायतले आनी जवळ जवळ म्हयनोभर गाडयो जर अश्यो रस्त्यार दवरतले, त्यो बी मेन हायवेक जे हायवे सदांच उठून जी बिजी आसता त्या हायवेक जर दवरतले आसत जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यो जगावयल्यो गाडयो हाडच्यो आनी ह्या रस्त्यार दवरच्यो आनी फाटल्या फुडल्यान ज्यो आसा पीआयक सांगच्यो की बॅरिकेड्स लायात म्हणून. सो ही खंय तरी पिछापणां जावन आसा. सो जेन्ना एक गाडी जेन्ना हांगासर बंद उरता तेन्ना खंय तरी ती क्रेन हाडून क्रेनीन तिका टो करून खंय तरी दुसरे कडेन व्हरून ठेवपाची आसता. पुणून हें न करता जवळ जवळ 20 ते 22 दीस जाले हो ट्रक जो आसा हो हांगासर आसा. आतां हांगासर हेजी मिस्टेक कोणाची? पीआयची, ट्रॅफिक सेलाच्या पीआयची मिस्टेक, नॅशनल हायवेची मिस्टेक काय कोणाची मिस्टेक? हे कोण ऑथॉरिटी आसा हेंचेर खरें म्हटल्यार कारवाय जावपाची गरज आसा. जेन्ना हांगासरले लोक जेन्ना सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान म्हणूं नाकात जावं कोणाकूय पुलिसांक फोन करून सांगूंक म्हणून येता, जेन्ना हे लोक सांगतात तेन्ना खंय तरी पुलिसांनी बी हेची दखल घेवपाची तितलीच गरज आसता. सो आयज हो एक्सिडेंट जाला हो कोणा खातीर हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. खंय तरी पीआयन हेजेर खंय तरी उलोवपाची गरज आसा. पळयत रावात. हांव दिनेश नायक, मेस्तावाडा साकून.